क्वेशन आसा, आतां तुमी नॉर्थाचे बार्देस आनी तुमी आतां सावथाक येयले केप्यां, एज कम्पेर टू इनवायरमेंटल, तुमी मोस्टली इनवायरमेंटल तेका तेंकोन आसतात, म्हणटकीर तुमी सावथाक जे आतां केपें तालुका, सांगे तालुका आनी कंपेर केल्यार तुमकां कशें दिसता वातावरण ते सायडीन? वेल, हे original paradise, Goa paradise original कशें म्हणटाले न्हू लोक, "Goa is paradise, paradise." तो हांगा हांगा पाव हांगा मेळटा, केप्यान मेळटा, सांग्यान मेळटा, from Sarzora, all these Chandor, all those areas. आम आतां नॉर्थ गोवा आयल्यार तुमी पळटले, कित्याक म्हणजे सगळें गेलां, सत्यानाश केलें. शेतां गेलीं, ताची कांय इंट्रस्टी ना. बिल्डिंगां आयल्यान, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट चलूंक शकतात आनी तो ताका आतां गोंय म्हणूंक जायना, नॉर्थ गोवा गोंय म्हणूंक जायना. पेडणे लोक सारके गेल्यात, सगळी जमीन गेल्यात तांकां. काजिनो सिटी आयल्या, एअरपोर्ट आयल्या, तांचे सगळे हैदराबादचे लोक आयल्यात, तांचे सगळे दोंगर गेल्यात, मोरजी प्लॅटो गेला, सगळे रियल इस्टेट आंध्र प्रदेश, तेलंगणा सगळे हांगा येवन पावल्यात. आनी बिचाचे कांय ना, बिचाचे सगळे एरिया दिल्ली लोकांक गेल्यात, from Arambol right down to Baga, Calangute, सगलो जागो, सगळे शॅक्स सगळे दिल्लीकारांक गेले. So if you want to experience Goa paradise, आतां सावथ गोवाक येवंक पडटलें आनी आमकांय सावथ गोवाक येवंक पडटलें. North Goa is no longer what it was originally. गेलें.